अडण्याबाळी श्री हनुमान देवळाचो वर्धापन दीस मनयलो। हजारांनी भाविक देवाचे दर्शन घेवपाक हजर आसले। धार्मिक आणि सांस्कृतिक कार्यावळींचोय हातून आस्पाव आसलो। आज आमचे ह्या गावात देवळ बांदून मारुती देवळ बांदून 1 वर्स जालें आणि आज आमचो वर्धापन दिवस हांगा ह्या अडणे गावात। आणि हे गावात देवळ नासली, मारुती देवळ नासली, तो आता बरेच लोक चढ येवपाक लागलात आणि आता आता लोक येवपाक लागला, शेनवारा लोक येवपाक लागला आणि लोकांची संख्याय वाडला। हांव हे सगळे लोकांक सांगपाक सोदता की हे देवूळ बांदून खूब जाण येवपाक स्टार्ट केला। लोक म्हणटा आपणाक पूण बरें जाता, कोण म्हणटा आपणा हात दुखता बरो जालो आनी कितें जालो बरो जालो। ह्या वर्साक लोकांक खंय तरी कितें तरी मेळ्ळा अशें लोक सांगतात। म्हणटकीर हांव लोकां कडेन मागता की तुमी ह्या देवळांक खंयच्या सायडींतल्यान खंय आसूं, बागडी आसूं, कुंकळे आसूं, केपें आसूं, मडगांव आसूं, खंयच्यान आसूं देवा एक दर्शन घेवपाक येवचें। हेका लागून हें देवूळ एक आमकां लागून हें सगळ्यांक लागून आनी सगळे लोकांले आनी सगळे जातीन आयल्या कोता येता, सगळे धर्मान आयल्या कोता येता आनी बरे भशेन ह्या देवाची सेवा केल्या कांयच हरकत ना, सगळ्यांक मेळटलें अशें हांव देवा कडेन मागता आनी जय श्रीराम म्हणटा। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि वैष्णवी साळगावकर।